भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. म्हज्या मोगाचेरू ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया. कित्याक वेळ घडी ताणें आमकां फावो केला. ताच्या मोगा लागीं रावंक परतून एक अवकाश ताणें आमकां फावो केला. कित्याक तो आमचो निरंतरी मोग करता. आज ह्या सकाळीच्या वेळार आमची आशा जेजू पळोवंक. प्रत्येक तरान लोक चॅप्टर 19 वर्स 3 ह्या सकाळीच्या वेळार मोठे देवाचे उतार आमी नियाळ करया. जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बारीस आशा येतलो. कोण? जाकेव. जाकेवाच्या जिवितान एक आशा आसती. जेजू कोण म्हण पळयचे. जेजू कोण म्हण पळयचे. आमी हर एक जेजूचे विशय आयकता. जेजूचे विशय उलयता. जेजूचे विशय अनुभव केला. मात्र न्ही जेजू विशांत आमी जाणा. आज जाकेव आयकले जेजूच्या विशान आणि जेजू कोण म्हण पळयचे म्हण ताच्या भितर एक आशा आसली. आणि तो कितें करता? मोठो जाल्ल्यान जेजू पळोवंक त्या जम्या मदल्यान जावना आणि तो रुमडीच्या रुखार सरता. जाकेवाक आशा आसली जेजूक पळोवंक. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूक आशा आसली जाकेवाच्या घरा येवंक. हालेलुया हालेलुया. आयच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार आमची आशा आमची तान आज आमचे भितर उरपा. आमी जेजू पळोवंक. आज जेजूक अनुभव करूंक. जेजू सांगता जियोंक. जेजू थंय रावूंक. कशे जाकेवाच्या घरात जेजू आयलो आनी जेजू म्हणालो आज ह्या घराक साल्वासांव लाभला. म्हज्या मोगाचे हे लायनी असे जाण एकले तुमकां. आयच्या दिसा जेजू तुमच्या घरा येता. मात्र न्ही आमकां साल्वासांव लाभयता. बेसांवां दिता. आशिर्वादांनी भरता. जायनातली कामां तो साध्य करता. आमचे भितर असे अडकळ्यो उण्यापण अस्कत काय असमाधान तो नापयस करता. त्या खातीर आज आमच्या काळजा भितर ही आशा आसूंक जाय. जेजू आज तुका आमी पळोवंक जाय. कितें म्हणया? जेजू तुका आज आमी पळोवंक जाय. आज ही आशा आमच्या भितर आसूंक जाय. आमच्या भितर त्या खातीर ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. ते जेजूक आमी वाखणया. ते जेजूक आमी दिनवासया. प्रत्येक तरां ह्या सकाळच्या वेळार ताका स्तुती करया. म्हज्या मोगाचे न्हू जाण एकले आमी जेन्ना जाकेवाच्या भितर आशा आसती जेजूक पळोवंक
जेजू आशा असते जाग्याच्या घरा वसूक आणि आशीर्वादित करूंक साल्वस्व लाभूक आणि बऱ्या पोंड लाभूंक आज म्हज्या मगच्यान त्याच जेजूक आमी अर्घ दिवन म्हणया वेळा तुझी स्तुती करता देवा देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता आमी देवा तुझो मोग करता परत म्हणया देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता सगळे सांगता म्हणया आमी देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या काळजाच्या खोलायतोर म्हणया आमी जीव आस्ता परी वैसुम्या तुझ्या रासांत पावता पर्या वै जेजू तुझो जीव आस्ता पर्या तुझ्या रासांत पावता पर्या सुमिया तुझ्या रासांत पावता पर्या सुमिया तुझ्या राजात पावता पर्या तुझ्या रासांत पावता पर्या दैविक शब्दान स्तुती करता सगळे म्हणा म्हणया सगळ्या संते हांव गायता अर्काने स्तुती तुका जेजू मंगळाप आणि पदवी तुका जेजू या सकाळच्या वेळा जेजू आम्ही जाण का तुका पळोवंक आशिर्वाद आसा तुझे मुखामळाचे दिश्टाची आशा आमच्या भितर आसा जेजू जेजू आज आमच्या सगळ्यांना राव जेजू आमकां सोलोन वर जेजू जेजू आमच्या हाताक तर आमकां सलय जेजू जेजू आज तुझे पासबसची आशा जेजू आमच्या काळजात मनात तुझ्या रासांत पावता पर्या जेजू तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता वैसुम्या देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग करता प्रत्येक तरान अंगाची दोन टेस्टमनी सकाळीच्या वेळा ऐकूया टेस्टमनी दिता आसतना म्हज्या मोगाच्यान जायत्या हजारो लोकांच्या हांगा टेस्टमनी आसा आनी कितले लोक आमी तितू परतून आमी टेस्टमनी पाटी धाडिचे पडटा कित्याक म्हणल्यार ते करेक्ट करच्या खातीर कित्याक जायते आमकां काम पडटा त्या खातीर टेस्टमनी दिता आसतना इतलेंच म्हणा पयल्यान पयलें हांव धनिये जेजूक अर्घ दिता मागीर कितें तुमच्या जिवितान बरेंपण घडलां त्या विशयांत देवाचे उतार वाचल्यात तुमी देवाचे उतार 10, 15, 20, 25 पटी म्हणल्यात तुमी तातूंत देवान तुमकां कितें बरेंपण केलां त्या उतरा खातीर त्या देवाक अर्घ दिया घडये घडये म्हणनाकात की ब्रदर प्रकाशान मागूंक सांगले ब्रदर प्रकाशान मागले न्हय सगळ्या लोकांनी मागला त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान घडये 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 न्हय जेजून आमकां बरें केलां जेजून आमकां आशिर्वादीत केलां ताजे उतार वाचले हांव ताजे उतार रिपीट केले हांव आराधनान भाग घेतले येवकरिस्त आमचे दिश्ट आमी कांसयले हांव आनी ह्या ग्रुपाक आमी पॅटिशन धाडले ग्रुपाचेर मागला वय जाल्यार ताजें वर्तें काम तुमी केलां त्या खातीर हांव जायत्यो टेस्टमनी आयकूं थंय घडये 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 ब्रदर ब्रदर गरट्ट न्हय त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान वाटेवर जे कितें केलां जेजू ताका ताकाच हांव महिमा पदवी होकळा स्तुती हे दोन टेस्टमनी आयकूया आनी ते जेजूक आमी अर्घ दिवया हांव शोभा मुंबयदान सगळ्या म्हज्या काळजान देवाची वडवीक गाता देवान केल्ल्या सगळ्या आसऱ्या पासत अर्गां तुका म्हणटा तशेंच मोरीमाय सेंट जोझफ आनी सगळ्या सेंट्सांक थँक्यू म्हणटा म्हजी टेस्टमनी अशी आसा गेल्या वर्सा मार्च 2020 लॉकडावन जालें आनी एकूच फावटी आमचे बिझनस बंद जाले तरी देवान म्हज्या दोगांय धुवांक बरें पागाचें काम फावो करून आमकां चलोवन व्हेलें थँक्यू जिजस सेकंड टेस्टमनी अशी आसा म्हज्या मालगडे धुवेक मास्टर्स शिकोवंक भायर वचूंक घाल्लें आनी आमी एड्युकेशन लोन एप्लाय केलें जायते बिझनस लोन आसल्या वरवीं आमकां लोन दिना म्हळें आनी आमी सगळां अपसेट आसल्या तशें म्हणटाना म्हज्या फ्रेंडान म्हाका डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रूप तुमचे लिंक धाडलें आनी हांव तुमचो विडियो फॉलो करनासलें केदाळाय रिपीट करचें आसलें जेजू तूं सरेस्पोर सगळ्या संवसाराचो देव तुका कितें असाध्य तुजी खुशी आसल्यार आमकां वाट कर म्हूण इतलेंच मागचें आसलें आनी हांवें परतून एड्युकेशन लोन एप्लाय केलें आनी मिरेक्युलसली लोन पास जालें ते विजाक गेल्ल्या कडेन ताज्या मुखार 2 जाणांक रिजेक्ट केलें पण ताजी विजा पास केली प्रेज यू जिजस ते बऱ्या भशेन भायर पावले आनी ताजी कॉलेजी स्टार्ट जाल्या
म्हजी थर्ड टेस्टिमनी अशी आसा, म्हज्या सेकंड दुयेक कोवीड जाल्लें आनी आमी सगळां भियोन गेल्ला, पण देवान आमकां घरांत क्वॉरंटायन दवरून बऱ्या भाशेन आमकां सांबाळलेलें. प्रेज यू जीसस. तशेंच थँक्यू व्हेरी मच ब्रदर प्रकाश, डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुप. तुमकां सगळ्यांक मस्तू थँक्स फॉर माय भाशेन आमकां व्हिडिओ हाडिल्ल्याक आनी आमचो भावार्थ घट केल्ल्याक थँक्यू व्हेरी मच. तशेंच आमचे पासून मागिल्ल्या सगळ्या फ्रेंड्स आनी फॅमिलीक थँक्यू व्हेरी मच. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव गीता करवालो. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका नेक पेन आनी लेफ्ट सायड ब्रेस्ट पेन आसले. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें. ब्रदरान म्हाका साम 121 वर्स 7, सिराक 38 वर्स 9 वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांव सदां रिपीट करते आसले. आराधना वेळार देवा कडेन मागले, रडून मागले. देवान म्हाका गूण केले, इतले व्हडले अजाप केले म्हज्या जिवनांत. धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्यान 5 प्रॉमिसेस आमी व्हडा ताळ्यान भावार्थान थीर भरोसो दवरून उसार या. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्यान एका भुरग्यान म्हाका म्हणलें की ब्रदर हांव शिकोवंक मस्त वीक आसा, म्हज्यान जायना, कितें करचें म्हण कळीत ना. तेन्ना हांवें तांकां वर्ड्स सांगले. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. भोव आपुरबायेन वास. कितल्या पुटी तांगता इतल्या पुटी वास. कित्याक पण जा बरो 10, 15, 20 पुटी वास. तो म्हणा लागलो ब्रदर हांवें सगळो बायबल वाचला. हांवें सर जावं फ्रो एक काम कर, एक काम हीच वळी थोडो वेळ वास. कित्याक म्हळ्यार देव तुका एक जाणवायन भरतलो. थोड्या पटी थोडी उतरां आमच्या मोगाची आमकां टच जाल्ल्या बरी जाता, काळजांत रोमल्या बरी जाता. आनी त्या दाळा तो म्हणटा की वाची एक पुटी विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागले पळय हांवें मागले आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली. कितें केली? हांवें विनंती केली. आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू 15 पटी वाचता आसतना ताका कितें की एक बगूंक लागलें ताका. तो म्हणटा की तेजे एक्सपिरियन्स म्हाका कितें बगूंक लागलें ब्रदर. आनी बगता आसतना आनी वाचया. दुसरे दीस म्हाका एग्जाम हांवें सुमार तीच वडे 48-50 टायम म्हणशे उसारले. म्हाका आपुरबायचे भारी बरें लागले आनी बरे रिती वाचताच्या मदें हेय वाचतालो. म्हजी एग्जाम इतल्या बरी केला की म्हाकाच कळीत नातल्या बरी. त्या दिसतान हांवें सगळे इम्पॉर्टंट वर्ड्स ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड जायते हांगा मेन्शन केले. वर्ड ऑफ गॉड बऱ्या रितीन बसून एक पुटी न्ही 4, 5, 6 पुटी वाचता. कित्याक म्हणल्यार म्हाका इतलें बरें लागता की देव इतले प्रॉमिसेस आमच्या ती कर आसतना हांवें कित्याक कावचेचे म्हणलें एक घडीत म्हाका उगडापण जालें. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू उतार जावं जीव देवाच्या उतरान जीव आसा, सकत आसा, बळ आसा. त्या हे उडास दवरूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू. खंय आमी देवाचे उतर क्लेम करता, उसारता. सिर्फ एक पटी सांगचें न्ही, उसाराय 10, 15, 20 पटी. पळया हे कोणें आमकां दुखयलें जाल्यार 15 पटी त्या व्यक्तीचें नांव काडटा. हांगा जिवे दिवचे उतार आमकां म्हज्या मोगाचे 10-15 पटी उचारल्यार कांय लुकसाण जायना, उलटा बरेपण घडटा. आत्म्यान जीव येता, कुडीन बळ येता, सकत मेळटा. म्हज्या मग त्या खातीर हे उतार हर एक घडी आमी उसारूंक जाय. सांगाता म्हणया लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 11. हांव तुमच्या मदें म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. साम चॅप्टर 25 वर्स 3. तुजेर विश्वास दवरता ती निराशी जावची नात, पूण कारण नासतना विश्वासघात करता ते निराशी जातले. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 25 वर्स 17. आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. प्रत्येक तरा एक टेस्टमनी हांगा घालता आमी. कित्याक म्हणल्यार आमी आयतारा दीस 2:45 उण्यान उणे 6 टेस्टमनी घालता. आयकाय कित्याक म्हणल्यार
हांगा शिकवण्यामध्ये टेस्टमनी घालता मस्त आमकां शॉर्ट पडटा टायम त्या खातीर आयतारा दीस आमी टेस्टमनी खातीर थोडो वेळ आमी दवरता त्याचेर मॉर्निंग 3 टेस्टमनी घालता आनी दनपारा वेळार 5 टेस्टमनी घालता त्या खातीर इल्लें कितें म्हणल्यार आमकां शिकोवन उणी पडल्या कारणा खातीर टेस्टमनी आमी दुसऱ्या दिसा दवरता. Praise the Lord. My name is Margaret. I'm from Mumbai. I want to testify the wonderful work the Lord has done in the life of my children. My eldest son was looking for a job for quite some time. I messaged Brother Prakash to pray for him. And he gave me the word, Job chapter 8 verse 7, "Though your beginnings were modest, your latter days will flourish." We kept on repeating this word. My son also attended this 21 days 21 parables, and within 7 days he was blessed with the job he desired. But he didn't stop repeating the word. And after a month, he got a raise in his salary. I thank the Lord for this great miracle in his life. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. I also want to testify the wonderful work the Lord has done in my youngest son. My youngest son was always falling sick. Every month he had fever. I messaged Brother Prakash, and he gave me the word Jeremiah chapter 17 verse 14. "Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, O Lord, and I shall be saved, for you are the one I praise." And we kept on repeating this word, and my son too. And from that time till now, my son is in good health. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Brother Prakash, for your continuous prayer. I thank you and your team. God bless you all. प्रत्येक तरेन सकाळीच्या वेळा मोठो नियाळ आज आमी करया. कॉलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 12. प्रत्येक तरेन देवाचें तर म्हणटा की देवान मिसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवाळ्याचे, दाळ्याचे, देनपणाचे, मोवाळ्याचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. खंयचे काळीज? सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. सोंसणीकायेचे म्हणजे मोगाचे न्हू. ह्या दिसांनी एकच पावंड्या वयर आमी इल्लेशे सोडून शिके आज आमी आयकोन आसता. कित्याक म्हणल्यार हर एक वेळ आमकां सोंसणीकायेची गरज जावन आसा. हांगा पळया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 7 वर्स 55 पळया. प्रत्येक तरां वाचया. पूण स्तेफन पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे स्टेफनाक केदळा शिक्षा लायली म्हणजे मोगाचे न्हू. ते प्रत्येक तरान तो शिकयतलो आनी प्रत्येक उक्त्यान उसारतलो. ताका भिरांत नासले कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरोवन आसलो. म्हज्या मोगाचे जायते कश्ट जिवितान आयले. 11च्या वेळार पळया परतून 55 वळी वाचया. पूण स्तेफन पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाला आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. म्हणजे मग हर एक कश्टांतल्यान म्हणजे मग सोंसणीक जालो तो. जेन्ना ताका फातरायतात म्हणजे मोगाचे न्हू जेजूच्या विशयान साक्ष दिल्ल्याक त्या फातरायतात ताका थिंपी उडयतात वडतात लोडतात म्हणजे मोगाचे न्हू जाल्यार तो हर एक सोंसणीकायेन तो घेवंक शकता. हालेलुया. हर एक तो सोंसणीकाय स्वीकार करता. म्हणजे मोगाचे जेन्ना ताचेर येयले कश्ट ताका फातर इतले फातर ताचेर उडयतात ताका जिवशी मारतात की जाल्यार हर एक दूख तो सोंसणीकायेन स्वीकार करता. आनी जेन्ना वयर पळयत आसतना म्हणजे मोगाचे न्हू सर्ग ताचे खातीर उक्तो जाता. सर्ग ताच्या खातीर उक्तो जाता. कित्याक म्हळ्यार तो सोंसणीकायेन हर एक कश्ट सोसूंक सुरू करता. कोणाकी दुरसाना, कोणाकी शिराप ना, कोणाचें नांव पाड करना, कोणाकी वायट करना, कोणाकी क्षीण उसारना. आखरी टायम तसो आयलो, मोर्सो टायम तसो आयलो. सगळ्याच्या हातान फातर आसा, फातर ते आंगार पडते आसात. ताणें सांगितलें सोम्या ह्या मनशाक नासक शिक्षा लाय ना कांयच म्हणना. स्तेफनाची दिश्ट सर्गार लागता आनी स्तेफन पळयता बापाच्या उजव्या कुशीन जेजू पळयता.
सोसणीकायची वरती देणे जावचो कृपा जावन आसा आमी जेजू पळोवचे जावन आसा. आमच्या कुटुंबात, आमच्या घराब्यात, आमच्या भावंडात आमकां कोणें अन्याय केल्ल्या थंय, आमचें नांव पाड केल्ल्या थंय, आमकां सकयल घाल्ल्या थंय, हुद्द्यांत सकयल लोटल्या वेळार आमी सोसणीकाय आदारता जाल्यार, सोसणीकाय अनुभव करता जाल्यार, सोसणीकाय पांगरता जाल्यार खंडीत जावन आमची दिश्ट सरकार असल्या वेळार जेजूक आमी पळोवंक शकतले. कशें स्तेफनाच्या जिवितान परतून आमी 57 वाचची. पूण सभेच्या संध्यांनी ओटल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले कान दांपले. उपरांत सकडी ताच्या आंगार पडले. ताणी ताका शहरा भायर वणवेलो. ताका म्हणजे गश्टून वणवेलो ताका आनी थंय फातरयलो. ताका फातरयलो. साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां साऊला नावाच्या एका तरणाट्याच्या पांया सरशी दवरली. 59 आपणाक ते फातरयत आसतना स्तेफन अशें मागतालो. पवित्र आत्म्यान भरल्या कारणा खातीर, पवित्र दैवी सत्यान भरल्या त्या देखून स्तेफन अशें मागणें केलें. सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. दुसरें उपरांत दिम्यानी पडून त्या पुरो फातर तेज्या रगत घाय सगळे कूड फापसून गेला. रगत वळटे आसा, लास्ट श्वास तो सोडते आसा, तांतूय तो दिम्यार पडटा आनी म्हणटा की ओडल्या ताळान त्याने अशें मागले. सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. पाताक तांचेर मांडी नाका. कसले बोगसण्याचे उतार पळया स्तेफनाच्या तोंडांतल्यान. आज एक मोठो पावंडो आमी शिकाचे. कित्याक म्हळ्यार आमकां कितलो वड नेला, गश्टिला, दुखयला, रडयला, नांवपाड केला. ह्या सोसायटींत रावच्या थंय हुद्द्यार आसतना आमचो हुद्दो काडीचे आमी चिंतला. कितली अवघडा अनाहुता वायटपण आमच्या जिवितान आयला. जावं आमी कोणाक तशेंच केला. आज स्तेफनान एकच सोसणीकायची सकत ताचे भितर आसली. सगळे ताणें सोसून व्हेल्ल्या कारणा खातीर सर्ग उक्तो जालो. ताच्या खातीर बापाच्या उजव्याक जेजूक ताणें पळयलें. मात्र न्ही, पवित्र आत्म्यान भरून तो म्हणा लागलो की हे पाताक तांचेर मांडी नाका. आज तुज्या भावा खातीर, तुज्या भयणी खातीर, तुज्या इश्टा खातीर, प्रत्येक तुझ्या मोगांच्या खातीर कोणें तुका विशेष दुखयला, कोणें तुजें नांवपाड केला, आज तांकां जण एकल्यांक सोम्याच्या बोगसाणें वर्ते जावं आसा. आनी जे कितें जिविताचे कश्ट एक आशिर्वादा बेसावा म्हणून आमी स्विकार करया. त्या वेळा आमच्या खातीर सर्ग उक्ते जातले आनी जेजूक आमी पळोवंक शकतले. आज एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. हर एक कश्ट आमी सोसणीकायन घेवया. सोसणीकाय आमकां वर्त्या रितीर मुखार व्हरून पावयता आनी आशिर्वादा आमच्या जिवितांत देंवन येतली. एक घडी भर जेजूक अर्घ दिवया, आराधन कर म्हणया वेळार आमी मोगाळा जेजू प्रत्येक जणांची जिवीत आमी तुज्या स्तेफना बरी जीव म्हाका स्कोपाला पळय. स्तेफना बरी पवित्र आत्म्यान भरून सर्गीचे दिश्ट घाल, सर्गीचे सकत अनुभव करची कृपा आज म्हाका फाव करचे. तुज्या रक्तान म्हाका नितर कर, आशिर्वाद कर, बेसावानी भर, उण्या पोणस कर, त्या मुचे तर पयस कर. हातागाल्ली मुची कामां सगळे तुज्या हातान समर्पिता. कोणे म्हाका दुरसोन दी, नांव पाड करून दी, वायट करून दी, हर काळजांतलो भोगसू कर. म्हाका सकत बळ कृपा लाभय म्हणून हांव तुज्या लागीं परतून मागता. जीव आस्ता पर्या प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष रितीन एक कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता की आमी फास्टींग आमी ग्रूप ऍड करना तुमकां मेसेज करता म्हणलें जाल्यार युट्यूबारच हांव ह्या वेळार मेसेज करता. कित्याक म्हणल्यार आमच्या इतली नांवां आयल्यार उणान 6-7 नांवां तेंगे वयरच येते आसात आनी आमच्यान ते ग्रूप करून बारीक कश्ट पडटे आसा. जाल्यार आज कोण फास्टींग करता देव तुमच्या जण एकल्याच्या गरजे पावो दी, तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. आयच्या दिसा प्रत्येक शुक्राच्या दिसा फास्टींग केला हजारो नांवां उण्यान उणें 2000 नांवां आमच्या आयच्या फास्टिंगार आसा. जण एकल्यांक तुमकां तो जेजू आशिर्वाद तुमच्या फास्टिंगा द्वारे जायतो काळजां मोना जिवीत बदलूं दी. जण एकली पवित्र आत्म्यान भरून दी. तुमच्या उपास मागण्या द्वारे हरी अडकळ्यो इरारे बेजारे अस्कत काय पसूं दी. तोच जेजू ताच्या कृपेन तुमकां भरून दी. बरी भलायकी तुमच्या कुटुंबात शांती समाधान फावो जावन दी म्हणून जेजूच्या नांवान मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मोगाचे न्हू
आशिर्वादचो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो जावं दी. आमेन.